भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे नेवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर मी गर्भेस झाली. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दीस पडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बकस आनी आमकां ताळ्या पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. आज देवाचे उतार या सकाळी चोळा आमकां म्हणटागी साम चॅप्टर 67 वर्स 1. देव आमची दया करू आणि आमकां आशीर्वाद दिव. आपल्या मुखामळाचो प्रकाश आमचेर फांको. म्हज्या मोगाचे न्हू आज म्हयन्याचो पयलो दीस जावन आसा. ह्या म्हयन्याच्या पयल्या सकाळी ते जेजूक आमी अर्घा दिवया. मात्र न्हय आयचो दीस आशीर्वादांनी बरसो दीस जावं दी. सगळो नोव्हेंबराचो म्हयनो देव आमकां राखून व्हरू. देव आमकां आशीर्वाद करूं. देव आमकां बेसामानी बरो. ह्या म्हयन्यात येवची सगळी अस्कतकाय अडकळ्यो उण्यापण सगळी अनवारां सगळी अस्कतकाय आमच्या जिवितांतल्यान पयस वचून दी म्हणून ह्या सकाळीच्या वेळार मागया. देवाचे उतर म्हणटा की देव आमची दया करूं आनी आमकां आशीर्वाद दिवं. सगळो नोव्हेंबराचो म्हयनो म्हाका म्हज्या कुटुंबाच्या सदस्यांक हर एकल्या कुटुंबाच्या सदस्यांक तसो देव आशीर्वाद दिवं. म्हज्या मोगाचे न्हू आमी ह्या नोव्हेंबर म्हयन्यांत आशीर्वादां मागून घेवया. बेसांवां मागून घेवया. सोम्याचे सगत आमी अनुभव करून घेवया. आमी जायते मागता जाल्यार म्हज्या मोगाचे न्हू थोड्या पटी आमी आशिल्ले आमकां मेळना जावं फुडें ह्या म्हयन्यांत आमी आशीर्वादां मागून घेवया. आशीर्वादां जर मागता जाल्यार खंडीत जावन देव आमकां आशीर्वादीत करतलो. आमी हाता घाल्लें काम आमच्या भुरग्या बाळांक आमच्या कुटुंबांतल्या सदस्यांक तो आशीर्वादीत करतलो. परतून देवाचे उतर म्हणटा की आपल्या मुखामळाचो प्रकाश आमचेर फांको. आपल्या मुखामळाचो प्रत्येक तरान आज मागया ताच्या मुखामळाचो प्रकाश आमच्या जण एकल्यांचेर आयच्या दिसा फांको. म्हयन्याचो पयलो दीस आमचो आशीर्वादीत जाल्लो जावं दी म्हणून ह्या गायनाद्वारी आमी जण एकल्या वेळार मागया. सोम्याची दैवी सकत आमी अनुभव करया. कर म्हाका सोम्या तुझ्या शांती सागर सागोर म्हणून मागया. आज तुझ्या शांतीचो सागोर म्हाका कर सोम्या. आज कर म्हाका एक म्हजें जिवीत नवें कर. म्हाका आशीर्वादीत कर. बेसांवांनी बोल तुझ्या कृपेन म्हाका बोर म्हणून मागया. कर म्हाका सोमिया तुझ्या शांती साधन तुझे शांती साधन जीवन म्हजें धनिया जीवन मोजे धनिया जावं जावी
स्तुती गाय कर म्हाका सुमिया तुझे शांती सदां कर म्हाका सुमिया तुझे शांती साधन जीवन म्हजे दनिया जावं एक स्तुती गायन जीवन म्हजे दनिया जावं एक स्तुती गायन वेश मोसोर आसा थंय मोगा संदेश हाडूं सूर आसा थंय मोगा संदेश हाडूं दुखलेल्या खावे भोगसाणी मोगान दिव तू बाव आसा थंय बावा जीव दवरूं आयल्या सोम्या उपकार हेसर मागूं कर म्हाका सोमिया तुझी शांती साधन जीवन मोठे दनिया जावी स्तुती गायन या महिन्याच्या पहिल्या दिसा आम्ही देवाक अर्घ दिता आसतना म्हज्या मोगाच्यान हे 2 टेस्टमनी आसा आमी आयकुया कित्याक त्यात सोम्यान ह्या ऑक्टोबराच्या म्हयन्यांत आमच्या जिवितांत जायती अजापां आनी अद्भुतां केल्यात हो नोव्हेंबराचो म्हयनो पयलो दिसूच आमी सोम्याच्या आतां समर्पीत करया आनी ताणें केल्ल्या महत् कार्या नियाळन ताका आमी अर्घ दिवया. म्हजें नांव फिलोमेन. हांव भंयदारतावन उलयतां. हांव म्हज्या दुबेची साक्ष दितां. पयल्यांत पयलें हांव सर्वीस पर देवाक काळजांतावन अर्गां दितां. म्हज्या दुबेक भुरग्यांचे देणे फावो केल्ल्या खातीर आनी आमच्या कुटुंबाचेर वर्तें बेसांव दिल्ल्या खातीर. तशेंच हे मागण्यांत भाग घेवंक ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टीम द्वारी देवान फावो केल्ल्या खातीर. म्हज्या दुबेक आजार जावन 6 वर्सां जालीं. 2 वर्सां म्हणसरी भुरग्यांचे देणे नातल्या वरवीं आमी आमच्या कुटुंबादारांनी फ्रेंड्सांनी तांच्या खातीर मागोवंक सुरू केलें. तांणी डाक्टराक कन्सल्ट केल्ल्या वेळार रिपोर्ट सगळे नॉर्मल आसात कांयच प्रॉब्लेम नात म्हूण सांगिल्लें. ब्रदर प्रकाशाचे हे मागण्यांचे लिंक मेळ्ळ्या उपरांत ह्या मागण्यांत भाग घेवन आशिल्लें हांव. जून म्हयन्यांत भुरग्यांच्या देण्यां खातीर चायल्डलेस कपलाक स्पेशल प्रेयर आशिल्लें. त्या वेळार हांवें तांचीं नांवां दिलीं. पिटिशन धाडिल्ल्या वेळार ब्रदर प्रकाशान देवाचें उतर रिपीट करूंक दिलें आनी आमी रिपीट करनाशिल्ले हांव. त्याच वेळार परतून तांणी डाक्टराक कन्सल्ट केलें. जुलय म्हयन्यांत म्हजें धूव गर्भेश जालें. आतां तें 4 म्हयन्यांचें प्रेग्नंट. देवाक जावंक अर्गां होगळेपणी महिमा. ताच्या खातीर मागल्या सुमेस्तांक देव बरें करूंक. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देवाची दाराळ आशिर्वादां मागतां. थँक यू जीसस. प्रेज यू जीसस. लव यू जीसस. I am Gracie from Kuwait and would like to testify the miracle which our Lord had done towards the residency of my son Mac. My son had travelled to UK last year and I had got his residency stamped in my office for a year so that he could come and go frequently. This year when I was renewing his residency, there was a big block from the ministry saying he should come and do his fingerprints. I couldn't understand how he could come and do as there was only 8 days left for his residency to finish. I turned to Brother Prakash and he gave me the word Jeremiah 32 verses 17 and Luke 1 verse 37. I kept on repeating these verses with great belief but nothing turned up. I was tensed and I said to myself, surely God will open some way. And then suddenly I started to repeat Isaiah 45, 2 and 3 along with the other verses. Within 2 to 3 days I got a call from my Mandub that his residency has been stamped. How happy I felt and just kept on praising God. I thank Jesus for this miracle and also thank Brother Prakash and his team for giving us the Bible verses. I pray to Jesus to give Brother Prakash and his team more strength and power to run their ministry. Thank you Jesus, praise you Jesus, love you and worship you Jesus. या सकाळच्या वेळा 5 प्रॉमिसेस आम्ही बावरतान उचारया कित्याक म्हळ्यार म्हज्या मोगाच्यान देवान बसयली उतरां जे ताणें बसयला तो आमच्या जिवितांत तो पुरा करता. देवाचें उतर म्हणटा पळया डिट्रॉनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 8 तुज्या कोठाराचेर आनी तुवें हाती घेतलेल्या सर कामाचेर सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालतलो. जायते कडेन आमकां दुबाव
कितें जाता ह्या म्हयन्यांत, कितें येवचेर आसा की, आनी कितें जायते भिरांत आमी हे उतार उसारया. केन्ना पॉझिटिव्हली चिंतया, उसारया. देवान म्हणलें ताणें केलें. पळया मोयशेक म्हणलें, मोयशे तूं इस्रायल परज इजिप्टाक कश्ट जाता थंय वच, हांव तुज्या द्वारे सगळ्यांक थंयतर भायर काडटा. देवान केलेंच. म्हज्या मोगाचे न्हू, हो म्हयनो संपूर्ण आमी सुमेच्या समर्पीत करया. आशिर्वादा बेसांव आमी मागून घेवया. तशेंच म्हणटा डिट्रोनॉमी 20:4, कित्याक सर्वेस्पर तुमचो देवच तुमच्या पासून तुमच्या दुस्माना विरुद्ध झुजतालो आनी तुमकां सुटका तुमकां राखतालो. कित्याक म्हळ्यार आमचे दुस्मान जावन आसा वायट संवयो, वायट सांकल्यो, अस्कतकाय, असमाधान, जायते पटी नाका जाल्ली चिंतना, ह्या सगळ्या वायटाच्या विरुद्ध आमचो देव आमच्या खातीर झुजतालो. हालेलुया, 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 हालेलुया. सांगाता म्हणून 5 प्रॉमिसेस विश्वासान मागया. पळय डिट्रोनॉमी 28:8 हांगा म्हणटा की द्वितीय नियमांत 22:28 परतून डिट्रोनॉमी चॅप्टर 20:4 द्वितीय नियमांत 22:20 मातेव प्रमाणे शुभ अर्थान 22:10 परतून जुवां प्रमाणे शुभ अर्थान 11:40 परतून जॉबाच्या पुस्तकांत 22:8 देखील इंग्लिशांतले आमी कोंकणीन सांगला, परतून इंग्लिशांत हांगा नंबर्स आसतले. सांगाता म्हणया आमी डिट्रोनॉमी चॅप्टर 28:8 तुज्या कोठाराचेर आनी तुवें हाती घेतलेल्या सर कामाचेर सर्वेस्पर आपलो आशीर्वाद घालतलो. डिट्रोनॉमी चॅप्टर 20:4 कित्याक सर्वेस्पर तुमचो देवच तुमचे पासून तुमच्या दुस्मना विरुद्ध झुजतलो आनी तुमकां राखतलो. मॅथ्यू चॅप्टर 10:31 देखून तुमी भिया नाकात, जायत्या गिरबुजा प्रास कितल्या की चड मोलाचे तुमी. जॉन चॅप्टर 11:40 जेजू तिका म्हणालो, तूं सत्मानशी जाल्यार देवाची महिमा देखतले म्हण हांवें तुका सांगला न्हय. जॉब चॅप्टर 8:7 फुडल्या काळार तूं इतलो समृद्धी जातलो की तुजी आदली स्थिती कांयच न्हय म्हण तुका दिसतली. त्या खातीर परतून 2 टेस्टिमोनी सांग आयकवया आनी त्या जेजूक आमी आर्गां दिवया. प्रेज द लॉर्ड. हांव शर्मिळा. हांव म्हज्या आनी म्हज्या कुटुंबाच्या सांद्यातय जाल्ल्या सर बरेपणा खातीर हांव साक्ष दिवंक आशेतां. पयल्यान पयलें आमची सर तरांची पिडाशिडा गूण केल्ल्या खातीर हांव धन्य देवाक काळजांतावन अर्गां दितां. सगळे रिपोर्ट नॉर्मल आयिल्ल्या खातीर हांव अर्गां दितां. आमचे ते मागण्याचो स्पिरीट आनी बायबल वाचूंक आमची उर्बा वाडयल्या खातीर ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाचेर देवाची भरपूर आशिर्वादां मागतां. थँक्यू जिजस. प्रेज यू जिजस. म्हजें नांव नाताली. हांव मिरा रोडसान उलयतां. म्हाजी साक्षी जावन आसा. म्हाज्या आंगाक जायती खाज येताली आनी जाड जातलें दुखतालें. हांव खूब हैराण जाली. 2 वर्सां हांव डॉक्टरांची वखदां करतालीं, पूण ती वखदांनी म्हाका कांयच बरें दिसनासलें. देखून मागीर म्हाज्या नातवान एडिनान ब्रदर प्रकाशाक मॅसेज दिलो की म्हाजे ग्रँडमा पासत माग म्हणून. तेणें म्हाका देवाचें उतार दिलें. जेरोमियास 33 आनी ओळ 6 ते वाचता आसतना पयलेंच उतार म्हाज्या काळजाक लागलें आनी म्हाजी खाज अशी बंद जाल्या सारकी जाली आनी दुसरे दीस कंप्लीट बंद जाली. ते देखून हांव धन्य देवाक अर्गां दितां आनी ब्रदर प्रकाशाक आनी तेच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाचो आशिर्वाद भरपूर तांकां मागता. हालेलुया. थँक्यू जेजू. प्रेस जेजू. वजाना जेजू. वंदन जेजू. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू, ह्या म्हयन्याच्या पयल्या दिसा आमी हांगा 5 प्रॉमीस उच्चारणी करन आसा. पळय आपूर बायन देवाचे उतार म्हणटा की हांगा मॅथ्यू चॅप्टर 10:31 देखून तुमी भिया नाकात. म्हज्या मोगाचे न्हू, त्या खातीर जेजू म्हणटा पळया ह्या संवसारात कश्ट, दूख, इराय, बेजाराय, अस्कत काय आसतलीच. हांवें ह्या सगळ्या वस्तूचे जैत वेला. परतून हांगा म्हणटा की देवाचे उतार पळय क्लियरली म्हणटा मॅथ्यू 10:31 देखून तुमी भिया नाकात. कित्याक गिरबुजा प्रास, जायते गिरबुजा प्रास कितल्या की चड मोलाचे तुमी, कितल्या की चड मोलाचे. आज
देवाच्या दोळ्या मुखार आमी जण एकले मोलादीक जावन आसात म्हज्या मोगाचेर. हो नोव्हेंबराचो म्हयनो आज आमी आशिर्वादा जोण येवचे खातीर हर एका वेळा त्या सुम्या सांगात आमी रावया, ताचे एक जावन रावया. परतून म्हणटा जॉन चॅप्टर 11 वर्स 40 जेजू तिका म्हणलो तूं 7 मानशी जाला. लाजरसच्या मरणाच्या विशया म्हणटा की जर तूं 7 मानशी जाल्यार नोव्हेंबराच्या म्हयन्यान पयल्या दिसा तूं त्या सुम्याचेर भावार्थ दवर, भरवसो दवर, ताचेर दिश्ट लावन जर आसूं 7 मानशी जाल्यार देवाची महिमा तूं देखतले. देवाची महिमा तूं देखतली. देवाची महिमा तूं देखतली. देवाची महिमा तूं देखतली. देखतले. म्हज्या मोगाचेर एवरी डे हर एक दीस आमी देवाची महिमा पळोवंक जाय. कित्याक ताणें बसयला ते केला. ताका आमी हर एक वेळा बसोवणी इतले टेस्टमनी हांगा आसात. म्हज्या मोगाचेर हांगा कोणी सांगिनाका ती ब्रदर प्रकाशचें नांव. कित्याक म्हळ्यार तुमी ती बसोवणी क्लेम केली, ती बसोवणी उसारली. कित्याक की देव बसयता तो करता. इस्रायल परसा इजिप्त गांवांत रडोवंक लागली. म्हज्या मोगाचेर श्रेप दोळ्यांतली दुकां पळयल्ल्या त्या देवान मोशेक म्हणलें म्हजी परजा म्हजी परजा ती आज कश्टान आसात. पळया म्हज्या मोगाचेर इतलेच इस्रायल परजा म्हणा लागली की देवा आमी कश्टात. फारो आमकां कश्ट ते आसा. देवा आज आमची दुकां तूं पळय. तितलेच म्हणलें. ते पयलें कितें केलां कितें ना केलां तें कांयच देवान विसरूं ना. एकच रडणे म्हज्या मोगाचेर देवाच्या दारा लागीं वचून पावले. म्हज्या मोगाचेर देव सडनली मोयशेक म्हणटा मोयशे म्हजी परजा कश्टातात. तुका हांव बळ दिता, सकत दिता. आज तो कुरप्यान भरता. हांव तुज्या सांगाता स्वयं इजिप्ट येतलो आनी थंयतावन सगळ्या परजेक आज भायर काडूंक जाय. ताका तुका वेचून काडला. हालेलुया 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 हालेलुया. हो नोव्हेंबराचो म्हयनो म्हज्या मोगाचेर आमकां जण एकल्यांक आशिर्वादाचो जावं दी. स्वयं देव आमकां सोडोवंक आज म्हज्या मोगाचेर आमच्या जिवितांत येवन आसा. स्वयं देव आमकां आदार दिवंक येवन आसा. पळय दनपारच्या लाईव्ह मागण्याच्या वेळार स्वयं देव येवक्रिस्ताच्या उंड्याच्या रुपार आमकां आज बाचे बी दिवून आसा. पळया म्हणजे येवक्रिस्ताच्या मिसाच्या बलिदानांत हर एका सकाळी म्हज्या मिसाच्या बलिदानांत स्वयं तो स्वामी जेजू क्रिस्त आज उंड्याच्या रुपार म्हज्या आनी तुज्या काळजांत येवन आसा. हालेलुया हालेलुया. कित्याक आमच्या सगळी दुकां ताणें पळयलात. आमचे सगळे कश्ट तो जाणा म्हज्या मोगाचेर. आमची सगळी अस्कतकाय तो जाणा. आमची सगळी गिराराय तो जाणा म्हज्या मोगाचेर. त्या खातीर परत म्हणटा की आमकां देवाचे उतार जॉब चॅप्टर 8 वर्स 7 पळया. फुडल्या काळार तूं इतलो समृद्धी जातलो की ऑक्टोबर म्हयन्यात कितें जाला सण सोडा. जावं फुरो दुखाची घडीत आयलात, कश्ट आयला, अस्कतकाय आयला, रडणे आयला, जायते सकयल पडल्या आमी. आमचे कोणाचें नांव पाड केलां, आमकां कोणें लोटला, ह्या सकयल घाला. आज सगळ्या ऑक्टोबर कितें जाला सोडा आनी जें कितें बरें पडलें ताका देवाक अर्घा दिया. जें कितें वायट जालां तातूंतल्यान आमकां सोसूंक त्या सुम्यान ऑक्टोबर म्हयन्यान कुरपा लाभयली ताका अर्घा दिया. नोव्हेंबर म्हयनो म्हज्या मोगाचेर हांव म्हणटा की देवाचें फुडल्या काळार तूं इतलो समृद्धी जातलोय की ह्या नोव्हेंबर म्हयन्यात इतलो समृद्धी जातलोय की तुजी आदली स्थिती कांयच न्हय म्हूण तुका दिसतली. आदली स्थिती कांयच न्हय म्हूण तुका दिसतली. आदली स्थिती कांयच न्हय म्हूण तुका दिसतली. हालेलुया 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 हालेलुया. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेर ह्या म्हयन्याच्या पयल्या दिसा सोमाराच्या दिसा आमी मागया सुम्या तुका हांव अर्घा दिता, तुका हांव वाकणटा, तुका हांव दिनवासता. ह्या नोव्हेंबराचो पयलो दीस तुवें म्हाका फावो केल्ल्या खातीर आनी ह्या दिसा आज म्हाका तुवें 5 प्रॉमिसीस म्हज्या जिवितांत तुवें परतून तुवें बसयले. कितले हर एक फुल्ल बायबल पळयल्यार कितली प्रॉमिसीस देवान आमकां दिला म्हज्या मोगाचेर. म्हळ्यार देव आमचो तितलो मोग करता. हर एक दिसा चलोवंक तो आमकां आदार दिता. आमच्या चालत्या जिवितांत हर एक आदलोन पडन अशें आमच्या हाताक धन तो चलयता. त्या खातीर हर एक दिसा ताचेर नदर लाया. कित्याक तो विस्वासी आनी विस्वासी जावन आसा. त्या खातीर म्हज्या मत जो कितें तेणें बसयला तो हर एक दिसा आमच्या जिवितांत करन आसा. कित्याक म्हळ्यार देव
आमचो इतको मोग करता की आपल्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताक ताणें जण एकल्या आम्हा सर्वां खातीर ताणें समर्पण दिलो. हालेलुया. हालेलुया. त्या खातीर जेजू क्रिस्त थंय एक जावन त्या बापाक आमी अर्घ दिवन गायनाद्वारी ह्या वेळार मागया. आमी आमचो हात आमच्या काळजार दवरया. त्या जेजूक आमी अर्घ दिवया. त्या जेजूक आमी स्तुती करया. त्या जेजूक आमी वाखणया. ताका आमी दिनवास मोगाळा जेजू. ह्या म्हयन्याच्या पहिल्या दिसा हांव तुका अर्घ दिता. तुझ्या भाग्योतने अमोरीक रक्तार म्हाका नितळ. तुझ्या कृपेन म्हाका भर. महिनो समृद्धीचो कर. आशीर्वादाचो कर. दासावाचो कर. कृपेचो कर जेजू. तुझ्या भाग्योत रक्तार नितळ कर जेजू. सोम्या ह्या म्हयन्या बरी भलायकी आमकां लाभय सोम्या. काम नातल्या काम फावो जावं दी जेजू. जेजू आसत काय घटाय दी जेजू. पिडे नासता बरी भलायकी लाभय सोम्या जेजू. कितल्या लोकांक बँक बॅलन्स ना ऋणार आसा जेजू. ताजे ऋण फारीक जावं दी जेजू. तांच्या बँकांत बॅलन्स करून दी तुझे जेजू. तुझे उतारस म्हणटा की प्रत्येक फुडल्या काळाक इतलो समृद्धी जातलो की तुझी आदली स्थिती कांयच न्हय म्हण तुका दिसतली. सोम्या ह्यो म्हयनो समृद्धीचो जावं दी जेजू. आशीर्वादाचो जावं दी जेजू. बेसांवाचो जावं दी म्हणून आमी तुज्या लागीं परत मागता. आमेन. म्हज्या मोगाच्या न्हू प्रत्येक तरान आज सांता भक्ताचो दीस जावन आसा. प्रत्येक तरान आमच्या पात्रोन सांत आमच्या खातीर मागताले आनी आयचो दीस वर्तो आनी वर्तो दीस जावन आसा. सांता भक्त आमच्या खातीर मागताले आनी म्हयन्याचो पयलो दीस जावन आसा. हो म्हयनो प्रत्येक सांता भक्ताच्या मजतीद्वारी तांच्या विनवणे द्वारी हो म्हयनो सगळो आमचो आशिर्वादीत जावं दी. त्या खातीर फाल्यां प्रत्येक तरान ऑल सोल्स डे. त्या खातीर आज फाल्यां विशेष दीस जावन आसात. आमी मागया आयच्या दिसा चड आनी चड. आमेन.